Today's presenter of Parkone Kitete Song Contest is Philo Dias. Philo is currently residing with her family in Canada. She is an ex-teacher of Perpetual Succor Convent High School, Navalum, where she served for 40 years as a primary teacher. During her tenure at PSC High School, she was very active in organizing cultural events and singing. She is also a member of the Society of St. Vincent de Paul and a proud Goan who loves Amchi Mai Bas Konkani. Enjoy this 8th Parkone of the contest. नमस्कार गोंयकारा, म्हजें नांव फिलो डायस. म्हजो गांव नावेली. हांव आतां कॅनडा आसा. हांव एक रिटायर्ड टीचर. चिकालेच्या बायो क्रुसेडर्स हांणी म्हाका हो सोयेक दिला तुमच्या मोदें हें पारकोणें दवरपाक. तांकां म्हजे काळजाचे खोलायेकतान देव बरें करूं म्हणटा. हांव कोंकणीचे मोगी. कॅनडा गांवांत पासून आमी सगळीं एकामेकांताय कोंकणी उलयताय, गोंयकार म्हणटाय, गजाली मारताय आनी फेस्तां मनयताय. कोंकणीचो एक भाग म्हणल्यार पारकोणी वो उमाणी. ती आतां आमी विसरल्यांत, पूण चिखल्याकारांनी ती आतां नव्यान जिवी केल्यांत. तांकां आमचो आदार दिवया. आमी गोंयकारां आमच्या सगळ्या पाट्यांक काजरांक कोंकणीचें कॉम्पिटिशन करूंक जाय वो जायत्यो गेम्सूय दवरूंक जाय आनी इनामाय दिवंक जाय. कोंकणीचो एक भाग म्हणल्यार पारकोणी वो उमाणी. ती आमी आतां विसरल्यांत, पूण चिखलेकारांनी ती नव्यान जिवी दवरल्यांत. हांव सोजमोतां म्हजें मागणें तुमी कानार घेतली म्हूण आनी हें पारकोणें सगळ्यांक पावयतली म्हूण. आतां म्हजें पारकोणें आयकात, कान दिवन आयकात. यो रे होड्डुल्या, रोगोत तुजें पिवया. कितें तें सांग. आनीक एकदां म्हणटा, यो रे होड्डुल्या, रोगोत तुजें पिवया. कितें तें सांग. देव बरें करूं.